चूर केल्लें आसा सो हें आमी कशीच उगी रावपाची ना आनी आमकां खात्री आसा की जाता तितले बेगीन आमचे मोदीजी हें पूर्ण करतले, हें बील पास करून दितले जेन्ना आमकां 2/3 मेजॉरिटी मेळटली आनी ती रोखडीच मेळटली ती हें बील डेफिनेटली आमचे पार्लमेंटान पास जातलें आनी महिलाचो जो हक्क आसा तो महिलाचो हक्क तांकां मेळटलो. जो नारी शक्ती महिला बसल्यात पळय आपल्या हक्कासाठी आपल्या न्यायासाठी थंय तूं ह्या महिलांक घेवन वतली तुमी केन्ना नारी शक्ती न्ही मॅडम